आज सेकंड टाइम एक्स सरपंच शैलेश पागी आणि परत फॉर्म भरला आनीक सांगपाची मेसेज असो आसा की लोकल पळय गांवचे लोक आसात लोकल लोक सारके लिडर न्ही त्या लोकांक गव्हर्मेंटाक एक मेसेज दिवपाचो आसा की बाबा आमकां मे म्हयने येतकच उदकाचो प्रॉब्लेम जाता किंवा ही शहरां जी आसात त्या शहरांत जें पॉल्युशन वाडलां सगळ्या हातूंत गार्बेज धुळीचें प्रदूशण किंवा उदक सुद्दां पॉल्युटेड जालां तें आमगेल्या गांवां एक सेफ आसा अजून पर्यंत तें तशें उरचें हाजे खातीर 10 वर्सां जाले गांवचे लोक लढ दितात आनीक ग्रामसभेक मेजॉरिटीन हे सगळी जे सब्जेक्ट आहात ते आमकां बाबा खंयचो प्रोजेक्ट नाका किंवा हांगचे नेचर किंवा एनवायरमेंट सेव जावचें हो मेसेज आमी सदां गव्हर्मेंटाक दियत आसात त्याच हातूंतल्यान आमी आज हो कॅन्डिडेट उबो केला आनी हो कॅन्डिडेट जशें पळय आमकां ग्रामसभेक मेजॉरिटीन आमी पास जातात 90% येते तशेंच हांगा चारय पंचायतींनी मेजॉरिटीन वोट पडटले असो आमकां विश्वास आसा आमी आतां सिन्स 2016 मनोज सांगलें तशें की आमी प्रत्येक गांवचो इश्यू जो IIT आसूं जावं फिल्म सिटी आसूं ह्या इश्यू खातीर जे व्हडले मेगा प्रोजेक्ट जे गांव काबार करपाचे जे आमचे जे पठाराच्या सायडीन जे लोक रावतात तेंचें उदक जावं तेंची शेतां पाड सगळी एक नाश जावन वतली किंवा वयर कन्स्ट्रक्शन जायत जाल्यार ते सिवरेज जावं ते पावसाचें उदक सगळें सो तेंचे अगेन्स्ट आमी सदांच लोकां मुखार गेल्ले आनी लोकांनी आमकां आमचे बरोबर सदांच लोक आमचे बरोबर आशिल्ले आयज कितें जालां स्वताच्या स्वार्था साठी ह्या पार्टींतल्यान त्या पार्टी वचून आज एज अ कॅन्डिडेट म्हूण आपूण इलेक्शन लडयतात आनी ते फक्त आपल्या स्वताच्या बेनिफिटा खातीर आनी आमी जे झगडटाले जे गांवा खातीर झगडटाले आमी अजून तशें आमी सगळे लोक एक आसात आनी लोक ह्या इलेक्शनाक दाखयन दितले की वोटींग जे कोणा वाटेन करतले ते मेजॉरिटी आमी ज्या घरान फिरतात तेमी सांगलां ना आमकां गांव सांबाळपा जाय आमी तुमी जर गांव सांबाळपाक फुडें सरलात तर आमी तुमचे बरोबर आसतले म्हणून आनी अलायन्साचे उलयताले अलायन्साक आमी एज अ इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट दिला कित्याक थंयचो BJPचो मनीस जाका गांव सांबाळपा आसा जाका आयज नॉर्थ गोवाक पळय जे घडटा चोऱ्यो मागीर रेप मागीर मर्डर हें नॉर्थ गोवाक जाता तें आमी काणकोणाक जावं आमच्या लोलयां पैंगीण खोतिगांव गांवडोंगरी जावपा नजो पूण लोक आमचे BJPचे लोक आमकां मत मारतले काँग्रेसीचे लोक मत मारतले RGचे मारतले आनी बाकीचे कोण बरे मागपी आहा जांकां सुशेगाद आपले गांव सांबाळपा जाय ते लोक आमचे बरोबर आसतले रेव्होल्युशनरी पार्टीन ताका सपोर्ट केलो काय कितें हय आमी पयलीं सांगा एक्चुअली आमचे पार्टी लिडरशीप हांवें पयलीं सांगिल्लें की अलायन्स जाता काय ते आमकां मातशें पयलीं कळयात पूण आमी लास्ट मीट जालें पूण आमी गेले 3 म्हयने जाले आमी शैलेशा घेवन फिरतात इवन ओपनली तरी येनासले तरी आमी लोलये पुरते जी आमची टीम आशिल्ली जे आमचे लोक जे आमची खातीर फिल्म सिटी अगेन्स्ट IIT अगेन्स्ट झगडटाले ते आमी सदांच एक आशिल्ले आनी ती मेसेज हांवें वयर पावयल्ली आनी तेमी सांगलें ओके तुमकां जर दिसता गांव सांबाळपाक तर तुमी अवश्य तुमकां जाय तशें तुमी हें करा कित्याक तुमकां चड खबर आसा सांगपाची मेन म्हळ्यार कितें की आमी ह्यो ज्यो बाकीच्यो पार्टी ज्यो आसात तांची आमी लास्ट आमी एवरी हावन प्रश्न आमी बरोबर ग्रामसभा आमी सगळे अटेंड करतात इश्यूज म्हणटाले ते 90% आमचेच असतात तेन्ना आमी पळयले ह्यो ज्यो पार्टी पळय कॉन्टेस्ट करतात तेमी केन्नाच फुडें येवन बाबा हो प्रोजेक्ट आमकां नाका वा हेज्या अगेन्स्ट आमी आसतले हें केन्नाच उलोवंक ना पूण जो शैलेश बाब हो स्टार्टिंगासान आतां पर्यंत जे आमचे विचार तेच ताजे विचार आशिल्ले आनी आमकां 101% दिसलें की जर गांव सांबाळटलो आनी गांवांक जर कितें बरें करतलो जाल्यार असलो कॅन्डिडेट आमकां दुसरो त्या गांवांत मेळचो ना ताका लागून आमी चिंतलें की जर आमी जर सपोर्ट करतात जाल्यार एक इंडिपेंडंट जो आमचे गांवचो डिमांड कंप्लीट करतलो आनी गांवांक कितें तरी उदरगत करतलो जे गांवाची गरज आहा उदक ना उदकाची गरज म्हूण वा तुगेले गार्बेज इश्यूज म्हूण खूब इश्यूज आहात आमी एवरी टायम क्वेश्चन्स घालतात एवरी टायम आमकां आन्सर प्रॉपर मेळना ह्या असले परिस्थितीक जर गांव सांबाळपा जाय जाल्यार आमच्या बरोबर काम करपी आनी आमच्या विचारा बरोबर मेळपीच मनीस जाय आशिल्लो ताका लागून आमी शैलेशा बरोबर आहात आनी तो जिखतलो आनी गांवचे लोक जे गांवची बरी चिंततात ते शैलेश बाबा बरोबर आसतले आनी तितून डावट ना आयज हांवें एक्चुली पयर शुक्रार दीस फॉर्म भरिल्लो पूण आयज एक डमी फॉर्म म्हणून आयज भरला आनी हांवें ह्या प्रेस माध्यमांतल्यान सांगपाक सोदतां की आतां म्हणटा पार्टी लेवलाचें इलेक्शन हें फाटलीं 10 वर्सां पयलीं हें पार्टी लेवलाचें जायनाशिल्लें इलेक्शन तेन्ना चिन्नाचें जातालें हें हालींच जेन्ना BJP गव्हर्मेंट येयलो तेन्ना तेंचे वोट बँक पळोवपा खातीर तेंचे पार्टी लेवलाचें केल्लें
पूण म्हागेले नक्की म्हाका हांव ज्या गांवांत भोंवला सगळ्या 4 पंचायतींनी थंय म्हाका सांगलां की आमी पार्टी पयलीं वोटींग करपाना आमी मनीस पयलीं वोटींग करतले आनी हें जें आहा हें एक्चुली मनीस पयलीं हें झेडपी म्हळ्यार एज अ पंचायत म्हळ्यार तो ग्रासरूट लेवलाचेर जो काम करता त्या मनशाक चेर हें डेवलप डिपेंड उरता म्हळ्यार इंडिपेंडंट पयलींसान सगळें चिन्नाचेर जातालें हें ताका लागून म्हाका हेमी सांगलां की लोकांक जो पळय मत मारपाचें तांकां इतलें चिन्ह जाय म्हण तांकां पार्टी सिंबल जाय नाका तांकां मनीस पयलीं वोटींग करतलो अशें म्हाका सगळ्यांनी आश्वासन दिलें आनी मागेलो जो मॅनिफेस्टो आसा त्या प्रमाणे मेन म्हणल्यार आमकां खंयचेच जे पळय डिस्ट्रक्शन करपाचे जे मेगा प्रोजेक्ट ते आमकां एलावड आमी करतना हें मागीर पयलींसान आसा आनी हें फुडें रावतलें टील ऑफ माय एंड ऑफ माय डेथ तेजो पर्यंत हांव ह्या मुद्द्याचेर हांव ठाम आसतलो पयलीं म्हळ्यार आनी दुसरी गोश्ट म्हळ्यार ज्यो कितें रिवर डिसल्टींग करपा जाय तो मागीर म्हागे मेन हें आसा मोटो आसा की ज्यो पळय गांवांत सगल्यो रिवर्स त्यो सगल्यो गाळेन भरिला तो आमी जाता तितलो प्रयत्न करून आमी ते डिसल्टींग करतले तिसरी म्हणल्यार आमची जे वुमन आनी यूथ आसा तेंचे खातीर स्पेशल म्हळ्यार जे सेल्फ हेल्प ग्रूप आसात तांकां आमी एक जे कितें आमचे तेंचे ते आयटम तेंचे जे कितें करतात जे तेंचे लाडू आसूं यें ताका आमी जाता तितले मार्केटाक आमी प्रमोट करतले हो एक हें आसा मॅक्झिमम आनी जे यूथ आसा आमचे तेंचे खातीर जितले सेल्फ एम्प्लॉयड जे कितें बिजनेस आसा तांकां हांव म्हाज्या लेवलाचेर म्हाज्या पर्सनल लेवलाचेर तांकां खंय समजा फायनान्शियलीसून हेल्प करपाची म्हाजी पूर्ण तयारी आसा आनी ह्या गांवाचे यूथ हे फुडें तेंचे स्वता पांयार डेवलप जावपाची तेंची हांव कॅपेसिटी वाडयतलो इतल्या खातीर की हेजे फुडें जे गव्हर्मेंट जॉब आसात ह्या पयशां शिवाय सगळी बोंडी लागिल्ली उरता आनी दुसरें म्हणल्यार फुडें जे आतां सगळें ऑनलायन हें जाल्लें आसल्यान गव्हर्मेंट जॉब बी हेजे फुडें कमी जावत वतले हेतून फकत सोर्स उरलो एक आमचे हेल्थ डिपार्टमेंट आनी पोलीस तेजे शिवाय जॉब मेळपाक भुरग्यांक खूब फुडें कठीण जातलो आनी जाता तितले भुरग्यांनी प्रायवेट सेक्टरान ट्राय हांव करपाचो प्रायवेट सेक्टर आनी सेल्फ एम्प्लॉयड हांव ह्या भुरग्यांक करपाचो म्हाजो खूब प्रयत्न आसा ओके